दोगाल इश्टा न्हू, हांव तुमकां बरी उणउणीत परबी हाडटां. आमी जियेता तो एक संवसार जावन आसा सगळे त्रासान दुखान पडलेलो. देखून आमकां शांती ना, पूण आमी शांती सोदूंक भोंवता, पूण ती शांती आमकां मेळना. हांव तुमकां एक बरी खबर हाडटां. आयज तुका शांती जाय, तुज्या मनाक समाधान जाय. हें समाधान आनी शांती तुका कोणूच दिवंक शकना, बगर फकत एकलोच देव. देखून तूं यो देवा सोबे, तो आपली शांती तुका दितलो आनी तुका समाधानान भरतलो. हे वेळार तूं आयक ही बरी खबर, तशेंच ही गितां जे उदेशी तुज्या काळजाक समाधान आनी खुशालकाय मेळटली. हे वेळार आमी सुरू करुया. तुझे सोरभोवती पळय, झाडां दोंगुरलीं तुका दिसतात न्हय, देवान तीं रोचल्यान. घोडे, पाडे आनी हेर जनवरां पळयल्यात, तांकांय बी देवान रोचल्यान. दुकरां, कुंकडां, सुणीं, माजरां, सुकणीं, सालकां, सोकटांक देवानूच रोचल्यान. तीं फुलां कितलीं सोबीत, तीं सुकणीं कितलीं सुरंगीत, ह्या सोकटांचो देवूच तो रोचणार. स्वर्गान संवसार रोचतलो एकलोच तो सोतेवंत देव. भुरगीं खुशाल बरीत खेळटात आनी काय बरो बाबुलो आवयचे वेंगेंत शांत आसा तो पळय, सगल्यांचो रोचणार देवूच जावन आसा. पयल्याच दादल्या आनी बायलेची नांवां आदाम आनी एव जावन आसलीं. तीं बरीं आसलीं आनी देवाचो तीं मोग कोत्तालीं. देव तांचो मोग करी, भोव खुशाल तीं आसलीं. देवान म्हणलें, सैतानाचो पाटलाव तुमी करशात तर तुमी मरतल्यात. दुस्त आत्म्याचो मुखेली सैतान जावन आसा. एका दिसा आदाम एवेक सैतानान फोट मारली. आदाम एवेन देवाक नाकारलो आनी सैतानाचो पाटलाव केलो. देवाचें उतर तांणी पाळलें ना. दूख आनी दुयेंस तांचेर आयलीं. सैतानाक कान दिल्लो म्हूण तांकां दूख भोगली. देवान तांकां उलो मारलो तेन्ना तीं सारकीं भियेलीं. खोटेपणाचो, वायटाचो, एके तरेन पातकाचो देव द्वेस कोत्ता. तांणी आपल्या पातकांची खास्त भोगची पडटली म्हूण देवान तांकां सांगिल्लें. आपल्या पुताक हे पृथ्वीर तांच्या पातकां पासत मरोंक धाडटलो म्हूण देवान भासायलें. तो मनीस जातलो, मोडटलो, मनशा कुळाच्या पातकांचें फारीकपण कोत्तलो, तांची काळजां खोटेपणांतलीं शुद्ध कोत्तलो आनी अशें देवा थंय ती शांती जोडूंक पावतली म्हूण देवान भासायलें. देवाचीं उतरां आयकून आदाम आनी एव खूब खोशी जालीं. देवा थंय परत इश्टागत जोडूंक तीं आशेतालीं. पूण आपलो पूत रोखडोच पृथ्वीर येवचो नासलो म्हूण देव जाणो आसलो. आदाम आनी ताच्या कुटुंबाक भुगसूंक देवाक जाय आसलें. तांकां ताणें शिडकायलीं, मेंद्र्याचें बलिदान तुमी म्हाका दियात. ताच्या रोगतान कसलीच पदवी ना, पूण म्हज्या पुताच्या रोगता विशीं तुमी शिंकतल्यात. म्हजी नदर मेंद्र्याच्या रोगताचेर पडटना हांव म्हज्या पुताचेर लक्ष दवरतलों आनी तुमकां बक्षितलो. तेन्ना तुमकां शांती मेळटली. जायत्या शेकड्या उपरांत देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलो. सुपुल्ल्या बाळाच्या रुपांत तो आयलो, मनीस जालो आनी ताचें नांव जेजू व्हरतलें. मनशा कुळाच्या पातकां पासत आपलो जीव प्राण ताणें दिलो. ताका जिवेशी मारलो आनी अशें आमचे वेली खास्त ताणें आपणाचेर घेतली. तो देव जावन आसलो, देखून तो परतून जिवंत जालो आनी सासणाच्या सासणाक जिवंक देवा आपल्या बापाशी परत गेलो. तो आतां स्वर्गार आसा. जेजू मेलो तेन्ना देवान म्हळें, म्हज्या पुतान एक संपूर्ण बलिदान केलां आनी दुसरी कसलीच बलिदानाची गरज ना. आपल्या पातकां पासत जेजूच्या बलिदानाचेर कोण विस्वासता ताका हांव बक्षितलो. म्हज्या इश्टानू, जायत्या लोकांक ही बरी खबर मेळोंक ना. तांच्या पातकां पासत जेजून संपूर्ण फारीकपण केलां म्हूण तीं नकळत. अजुनूय तीं आपलीं बलिदानां भेटयत आसात.
देवाक असली बलिदानां आमी भेटयल्ली आनीक नाका. फकत जेजूचेर विस्वास ठेव. तुज्या पातकां पासत तोच एक बली जालो म्हूण सोत मान आनी हेर सगळीं बलिदानां सोडून दी. तुजी खोटेपणाय सोडून दी. तेन्ना देव तुका बक्षितलो आनी तुका शांती दितलो. एक घनगो जंगलांत खूब रानटी जनावरां आशिल्लीं. सगळ्यांक व्हडलो म्हणटा तो हत्ती. ताच्या रुनाय आनी ताच्या बळा प्रमाणे तो खंयच्याच 4 पायांच्या जनावरांक भियना. पूण तो शिकलो भिवूंक आनी मान दिवंक 2 पायाच्या मनशाक. जरी तो ताका आपल्या सोणा वरवीं त्या मनशाक मारूंक शकताना सुद्धा. कितें जावन आसा जे मनशां आनी जनावरां भितरलो बदल? कितें देवान सगळ्यो वस्तू रोचूंक ना? हय, हे सत आसा. देवान सगळी रोचना रोचल्या. जनावरां, पक्षी, दर्यान नुस्तीं आनी बारीक बारीक जीव. पूण देवान जेन्ना मनशाक रोचलो ताणें एक खास गोश्ट केली. देवान मनशाक आपल्या रुपकारा भाशेन रोचलो. ताणें मनशाक ह्या पृथ्वीचो सांबाळ करूंक नेमलो. ताणें मनशाक सगळ्या रोचणेचो अधिकारी केलो आनी देवान मनशाक प्राण दिलो. ताणें ताच्या भितर आपलो आत्मो घातलो जे वरवीं रोचणाऱ्या सवें एकठांय आसूंक. म्हणून मनशाक सगळ्या जनावरां परस चड जबाबदारेचो ताका नेमलो. मनीस स्वताच आपले कपडे तयार करूंक शकता. झाडां कातरून ताचो तारक करूंक शकता. माती वरवीं वीट करूंक शकता. व्हड व्हड यंत्रणा तयार करूंक शकता. फक्त मनशाकूच खबर आसा बऱ्या आनी वायटाचो अंतर. मनशाकूच आवडो आसा वयर चडूंक आनी सकयल देंवोंक. कितके सत जावन आसा देवाची उतरां. देवान मनशाक भिरांतेन आनी सोबीतकायेन रोचलेलो. पूण कितले दूख जावन आसा की मनीस पातकान पडलो आनी देवाक विसरलो. पूण मनशाची दुश्टता इतकी वाडली की देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडलो मनशाक पातकांतल्यान निवारूंक. हांगा एक बरी खबर आसा मनशा खातीर की मनशान इतले व्हड पातक केले की देवाचो राग ताचेर उपरासलो. पूण देवाचो मोग ताच्या रागापेक्षा व्हड. ताका लागून ताणें आपल्या पुताक आमची खास्त भोगूंक लायली. चिंतात कितलो व्हडलो मोग, कितली व्हडली कृपा आमकां पवित्र पुस्तक शिकयता. जंय पातक आसले थंय पातका वयर कृपा आसली. सगळे मनीस पातकी पूण सगळे मनीस वायट न्हय. जायते लोक आपली पातकां पळोवन देवाच्या रागाक भियेतात आनी खुशालकायेन जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेतात. असल्याच लोकांक क्रिस्तांव म्हणटात कारण ते जेजूचो मोग करतात आनी ताचो पाटलाव करतात. उगडास दवरात, जो कोण ताका उलो मारता तो सोडवण जोडटा. तर आमी ताका आयज कित्याक उलो मारचो न्हय? म्हज्या मोगाळ इश्टांदो, ह्या वेळार आमी बोन करूया येवजूपाचे आत्मीक आनी सासणीक वस्तू वयर. ह्या वेळार आमकां गरज जावन आसा आमी येवजूंक आनी पळोवंक दर दिसाच्या गरजे वयर. आमच्या सैमीक गरजे वयर जी जावन आसा तांदूळ आनी हेर वस्तू. जी जावन आसा गरज आमच्या घराब्याची, आमच्या कुटुंबाची. आनी जशें आमी सरून वेता ह्या संवसारांत म्हत्वाची गरज जावन आसा ती जावन आसा थारोन आनी सासणीक जिवीत. आमकां पयत पुस्तकान सांगलेलें आसा पातक दिता ती मोजोरी मरण, पूण देवाक स्थान मेळटा ते फुकट देणे ते सासणीक जिवीत. जेजू क्रिस्ताक सांग तो जावन आसा आमचो स्वामी. पयले सुवातेर नदर घालुया देवाच्या उतरांचेर. मोजोरी जावन आसा ते मरण सगल्यांनी पातक आदारला ह्या संवसारांत. दर एका मनशान देवाचो कायदो मोडला जो कोणानूच आमी देवाच्या सामक्राक उबे रावंक शकना. कित्याक देव जावन आसा पवित्र. कित्याक हे असंभव जावन आसा पातक देवाच्या हाजीरपणान उबे रावंक शकना. कित्याक तो जावन आसा प्रामाणीक देव. जशी आमी पातकी आनी पातकाची मोजोरी जावन आसा मरण. आमी व्हड बरी मनशां म्हणून आमच्यांनी देवाच्या सामक्राक उबे रावंक जायना. तो पवित्र देव. पूण बरी खबर जावन आसा देवाच्या उतरान ती ही
देवान आमकां बोगसोणें दवरला आनी थारोणाची वाट तयार केला. जेजू ख्रिस्त येयलो संवसारान आनी संपूर्ण जिवीत जियेलो. ताचे सोयें कसलेच पातक नासले, पूण ताणेन आमच्या पातका पासत आपलो जीव दिलो आनी आमचे पासत एक सासणीक पवित्र भेट जाली. तो खुर्साचेर मेलो आनी संपूर्ण ताणेन पातकाचे रीण फारीक केले. एकलोच तो मध्यस्थी जावन आसा आनी आमचे पासत विनोती करता. तो आमचो सोडवणदार, ताज्यानूच आमकां सलवार करूंक येता सगळे आमच्या पातकांतल्यान. पवित्र पुस्तक देवाचें सोद जावन आसा तें आमकां सांगता, देव आमची पातकां बक्षिता. जरी आमी मन बदलता जाल्यार आनी विस्वास ठेवता जेजू क्रिस्ताचेर जाल्यार आनी फाटलो करता जाल्यार ताजो आमच्या काळजान. पूण आनी एक पावंडो आसा देवाच्या थारोणांक. क्रिस्तान फकत आपलो जीव दिवं ना त्या खुर्सार सगल्या पातकां पासत, पूण तो पुनर्जीवन जालो तिसरे दिसाक. जे दिशी जिवीत दिवंक सगल्या काळुकाक तो जियेता आनी व्हड मोगान दर एकल्याक तो उलो मारता. सगळीं म्हजेशीन येयात आनी हांव तुमकां थारोवन दिता आनी सासणीक जिवीत दिता. तो न्हय फकत आमची पातकां बक्षिता, पूण आमकां पवित्र आत्म्याच्या बळान बोधता. तो आमकां बळ दिता पातकाचेर जैत व्हरूंक आनी एक निवळ जिवीत जिवंक. भावार्थ आमी दवरया जेजू क्रिस्ताचेर. आमची पातकां बोगसोतलीं आनी देणे आमकां मेवतलें देवाचें. तें जावन आसा सासणीक जिवीत. दर एकली आमी येवया देवा सवें जेजू क्रिस्ता उदेशी. दोळे बंद करुया आनी आमचें तोंड उक्तें करुया आनी उलया ताचे सवें आमच्या काळजान हीं उतरां. दोनया देवा, हांव उचारतां म्हजी पातकां. हांव पातकी, म्हाका गुन्यांव बोगोस, म्हाका तुजें एक भुरगें कर. हांव तुका सगळीं आर्गां दितां तुज्या थारोवणा पासत जें तुवें म्हाका फावो केलें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तुका हांव आर्गां दितां तुवें रगत आरवयला पासत. हांव तुका मानून घेतां म्हजो दोनी आनी सोडवणदार म्हणून. आमेन. एक दीस एक भुकेल्लो कोल्यान गांवा भितर सरून खूब बोकडांक आनी मेंढरांक मारून उडयल्ली. उपरांत त्या जनावरांच्या मालकाक कितें घडलें तें समजून आयलें. ताका धरूंक आनी मारूंक ते सगळे एकठांय जाले. तो ताच्या फाटल्यान धांवत आशिल्लो, पूण कोलो ताचे फुडें धांवतालो. कोलो एक गरीब मनशाच्या बागेन पावलो. तो आपलो जीव वाचय म्हूण ताचे कडेन भीक मागूंक लागलो. त्या कोल्याची कितेंच म्हायती नासतना त्या मनशान ताका मदत करपाचो निर्णय घेतलो. ताणें कोल्याक झुडपांनी लिपयलो आनी ते लोक ताका सोदीतच उरले. कोल्यान त्या मनशाक विचारूं लागलो की ते गेले की ना म्हूण, पूण ताणें म्हळें, राव, ते अजून लागींच आसात. जेन्ना ते खूब पयस आसले तेन्ना कोल्यान त्या झुडपांतल्यान भायर येवन त्या जाणट्या माळ्याचेर उडी घेतली. ताणें बोवाळ घातलो, पूण लोक ताज्या पासून खूब पयस आशिल्ले. कोल्यान त्या जाणट्या मनशाक जिवेशी मारून ताका खाल्लो. भावा आनी भयणीनो, ही काणी तुज्या आनी म्हज्या पासत आसा. आमी जायत्या फावटी आमच्या काळजान वायट लिपोवन दवरूंक सोदता. आमी चिंताव की देव आमचे काळीज पळोवंक शकना आनी कितें लिपोवन दवरता ते तो पळोवंक शकना. हें वायट देवान ताज्या पुस्तकांतल्यान नाकारला. आमी जर आमच्या काळजान वायट लिपोवन दवरता जाल्यार ते आमचे नाश करतले. देव त्या गांवच्या लोकां भशेन न्हय. तो नीट आमच्या काळजान पळोवंक शकता. ताज्या पासून लिपोवन दवरूंक आनी खंयचीच वाट ना. एकूच वाट जावन आसा, पातकांतल्यान मुक्त जावंक, आनी ती म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक मानून घेवन आनी ताज्या कडेन मागूंक की तुमचे काळीज नितळ कर म्हूण. फक्त जेजू क्रिस्ताच्या बळा वरवीं आमी ताळण्यान आनी पातका विणे पयस रावंक शकता. तो ह्या संवसारान आयलो आनी आमच्या पासत खुर्सार मेलो, ज्या वरवीं आमकां खास ना मेळच्याक. तर तो आमकां नितळ करता आनी आमचे काळीज नवे करता. तुमी जर तुमची वायट कोरण्यो उच्चारीत जाल्यार आनी ताज्या पासून पयस रावत जाल्यार तो तुमकां नितळ करतलो आनी देवाची भुरगीं करतलो. जेजूक जाय की तुमी ताज्या बरोबर जियेलेली जाल्यार तुमी तुमच्या काळजान वायट लिपोवन दवरूं नाकात, पूण जेजूशी उच्चारात, जे वरवीं ताणें तुमकां भोगसूंक
तर आतांच करात वेळ सोंपच्या पयलीं. जायत्या वर्सां पयलीं देवान ह्या संवसाराचेर नदर लायली आनी दर एक मनशाक पळोवन आनी तेंची खोटी कर्तुबां पळोवन देवाक खूब दूख भोगलें. कित्याक तेणें पळयलें दर एक मनीस आपल्याक जायते भाशेन वागता, सगळें खोटेपणां कोत्तात, तांचें काळीज तांचें मन सगळें बोल्लां भिरांतीन मेळसाणीन, सगळे तरेचें दुयेंस आनी कश्टोता दुयेंसान, सगळीं भिरांतीन आसात आनी जियेतात एक भिरांकूळ जिवीत. दोनी देवाक खूब दूख जालें हे तरेन मनीस जियेता म्हणून आनी सगळे तरेचें वायट कोत्ता म्हणून. दोनी देवाक कित्याक दूख जाली? कित्याक दोनी देवान पळयलें ती सगळें कोत्तात आपणाक जायते भाशेन न्हय, पूण सैतान हो देवचार तांकां चलयता. देवचार तांकां आपले वाटेर चलयता. देवचार तांकां सगळ्या दुखांतल्यान वत्ता. देवचार सगळें मेळेपण तेंचे कडसून करून घेता. देवान चिंतलें ह्या मनशांक आपल्या मनशांक सोडूंक ह्या सैतानाच्या चपक्यांतल्यान आनी परत तांकां हाडूंक आपणा सवें. देखून दोनी देवान आपल्या पुताक धाडलो. तो आमचे भाशेन मनीस जालो. तेजें नांव जावन आसा जेजू. जेजू स्वर्ग सोडून संवसारान आयलो आनी संवसारान तो जियेलो, मनशां मदेकात तो चल्लो. तो जावन आसलो एक मनीस, तेच बरोबर तो जावन आसलो एक देव. एका दिसाक जेजू मेलो तुज्या आनी म्हज्या पासत. ताका कुर्सार खेळान तेणीन मारलो. तेणेन आपलेच कुशेन आपलें जिवीत तुज्या आनी म्हज्या पातका पासत दिलें, पूण मरणान ताका गोड धरूंक जावंक ना. जेजू फोंडांतलो पुनर्जीवन जालो आनी हे भाशेन करून जेजून सगळें मरणाचेर सैतानाचें बोळ मोडून उडयलें. कित्याक जेजूक मरणाचेर आनी सैतानाचेर व्हड पदवी आसा. कित्याक तो जावन आसा सरपोदवेदार सगळ्या खोट्या वतम्या वयर देवचारा वयर. तो दर एका देवचाराक व सैतानाक धांवडावंक सोदता. हे वेळार पळय कशे तरेन तो देवचार काडटा व देवचाराक धांवडायता. एक दीस एक मनीस जेजू सवें येयलो आनी व्हडल्यान बोबो मारून रोडोंक लागलो. तो आपणाकूच गाये घालतालो कित्याक सैतानाच्या चपक्यान तो आसलो. सैतानान ताका संपूर्ण तरेन ताजो नाश करूंक चिंतलो, पूण जेजू त्या मेळ्या वतम्यांक भिवंक ना. जेजू त्या मनशा लागीं येयलो आनी म्हणलें, खोटे आत्म्या ह्या मनशा वयलो भायर सर. आनी त्याच वेळार खोटो आत्मो त्या मनशाक सोडून पयस गेलो. कित्याक जेजू त्या खोट्या आत्म्या वयर पदवी आसा. हो मनीस सुटकेवन जाल्या उपरांत जेजू सवें येयलो आनी ताणें म्हणलें, दोनी जेजू हांव तुका आर्गां दितां. हांव सुटावो जालो, हांव एक नवो मनीस जालो. कित्याक तुवें म्हजे वयलो देवचार काडलो. हांव तुजो पाटलाव कोत्तां, हांव तुज्या पाटापाट येतां. ओय जेजू सोद पदवेदार जावन आसा. तो तुका आनी म्हाका साल्वार करूंक सोदता, जरी तो तूं मागताय जेजू लागीं. म्हणून दोनी जेजू तूं जावन आसा म्हजो दोनी आनी सोमी. तो तुका सोडयतलो. सगळे तरेचें वायट ओ वायटाची पदवी तुजेर आसा ती तो काडटलो. कित्याक ताका सोर पदवी आसा. तुवें भिवची गरज ना खोट्या आत्म्यांक ओ सैतानाक ओ देवचाराक. कित्याक जो तुजे सवें आसा तो सगळ्यांवन बळवंत आनी पदवेदार जावन आसा. देखून तेजें उतर आयक, तेजे उतराक पाळडी आनी तेजेर विश्वास ठेव. सगल्यांक तुमकां बरो दीस दिवं. ह्या वेळार सगळीं आमी एक म्हत्वाचो विशय उलया. हो विशय जावन आसा जिविता वयर. आमी जाणा आमचें जिवीत जावन आसा थोडेच काळाचें. उपरांत आमी मरता. मेल्या उपरांत कितें घडटा, आमी खंय वेता. जायतो लोक नको ह्या विशीन. ह्या वेळार आमी आयकुया की देव आमकां सांगता ज्या दिशी आमी तयारी करूंक आमच्या फुडल्या जिविताची. देव जावन आसा सत आनी तेणें सगळें हें रचून हाडलां संवसारान. तेणें रचला संवसार. देव रावता स्वर्गार. स्वर्गार सगळो उजवाड आनी सोबीतकाय. देव आमचो मोग कोत्ता आनी ताका जाय आमी ताच्या सांगताक स्वर्गार जियेली. आमी मेल्या उपरांत तो आवडेता आमकां ताजे सवें व्हरूंक, ज्या दिशी आमी सदांकाल खुशाल आसूं. मनीस पातकान बुडला आनी सदांच खोटेपण कोत्ता. देव पातकाक कंटाळटा आनी म्हणटा पातक आदारता ताका खास पडटली आनी म्हणटा ते सगळे इम्पेरनान वेतेले मेल्या उपरांत. त्या इम्पेरनान आसा सगळे दूख आनी उजो. देवान सगळ्या लोकांचो मोग केला आनी ताका नाका की ताजी मनशां कश्टलोली. तो साल्वार करूंक सोदता तांकां त्या कास्तींतल्यान. देखून ताणें आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक धाडलो ह्या संवसारान. तो जियेलो एक बाळक आनी व्हड मनीस जालो आमच्या मदेगात. तो एकदम बरो जावन आसलो. तेणेन केन्नाच कोणाचें पाड करूंक ना. तेणेन आपलो जीव दिलो त्या खुर्साचेर. जी आमचेर खास्ट पडूंक जाय आसली ती ताणेन आपल्याचेर घेतली.
आणि देव म्हणटा कितले जाणां जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास देवता तांचेर खास्तीचे फर्मोण ना, कित्याक जेजून तांचो मोग केला आनी तांचे पासत ताणें जीव दिला आनी मेल्या उपरांत तो परत जीवन जालो, कित्याक तो देव जावन आसा आनी परत तो स्वर्गार गेलो. तुका साल्वार जावंक जाय त्या खास्तींतले त्या इम्पेरनांतले मागणें कर जेजू क्रिस्ताक. तो जीव आसा आनी तो आयकता आनी तो म्हूण हे बरी मागणें कर. दोनया जेजू हांव चुकलो, हांव पातकी, म्हाका बोगोस. तुका हांव आर्गां दितां, म्हजे पासत तूं मेलोय. सगलीं म्हजी पातकां काड, म्हजे काळीज नितळ कर आनी म्हाका एक बरो मनीस कर. हे भाशेन मागणें केल्या उपरांत जेजू सगलीं तुजी पातकां काडटलो आनी तो तुजे सांगताक जियेतलो. ताज्या स्वताचो आत्म तुजे भितर घालतलो. तुका सगल्या वायटान तो मजत करतलो. सगल्या वेळार तुका आदार दितलो. तुज्याने सदां काल जेजू लागीं मागणें करूंक वेता. खंयच्याय वेळार तो तुका मजत दितलो, कित्याक तो तुजो मोग करता. कोणा लागीं मागणें करिनाका, कित्या लागीं तूं मागणें करिनाका, पूण मागणें कर देवाक आनी ताच्या पुताक जेजू क्रिस्ता सोवें. तुवें भिवची गरज ना. देव तुका राखतलो आनी मेल्या उपरांत ह्या पृथ्वी सान तूं स्वर्गार वयतलोय, ज्या विदेशी तुवें लांब जिवीत जिवंक जाता. जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवर, तशें देवान सांगला. म्हज्या मोगा इश्टानो, हांव तुमकां एक प्रश्न विचारूंक सोदता जे जायत्या जाणांक ताचो जवाब खबर ना. पूण तो प्रश्न जावन आसा तो हो, जाचो जवाब जण एकल्यांक जाणा जावपाक जाय. ते म्हळ्यार तूं स्वर्गार वेतलो की ना. देवाचें उतर सांगता आमी कशे परी जाणा जातली की आमी स्वर्गार वचूंक शकता. पयलो म्हळ्यार तुमी सारक्या रस्त्यार आसपाक जाय. पवित्र शास्त्र सांगता खरेंच जेजू सोमी म्हूण तुज्या वटांनी उचारशी आनी देवान ताका मेलेल्यांतलो जिवंत केलो म्हूण काळजान थावन सत मानशी जाल्यार तुका तारण मेळटलें. जेजू वाट जावन आसा. तो म्हणटा हांव वाट जावन आसा आनी कोणूच म्हज्या बगर बापाशी वचूंक शकना, पूण फक्त म्हज्याच वरवीं. आनी बापाशी वचूंक खंयचीच वाट ना, कित्याक जेजू क्रिस्त एकलोच वाट जावन आसा देवाशी वचूंक. जर तुवें उचारलाय की तूं जावन आसा पातकी आनी जेजू क्रिस्ताक तुवें दोनी आनी सोडवणदार म्हूण मानून घेतलाय, तर तुवें ही बरी सुरवात केलाय आनी सारक्या मार्गार आसाय. तुजें एक बदललेलें जिवीत दुसऱ्यान पळयलेलें जाय. तूं पळय तुजें जिवीत बदललां जेन्ना सान तुवें जेजूक मानून घेतलाय तेन्ना सान. देवान तुजी फक्त पातकां भोगसूंक ना, पूण तो आवडेता तुका एक नवो मनीस करूं. जायते लोक चिंता की हांव धर्मीक जिवीत जियेल्यार जाल्यार आपूण स्वर्गार वेतलो. हे भाशेन तूं फटो नाका. तूं धर्मीक जाल्यार तुका तारण मेळना, पूण तारण मेळटा क्रिस्ता सोवें. जेजू तुका नितळ करता आनी तुजें जिवीत बदलता. तुजी वागणूक बदलली जाता. तुज्या शेजाऱ्या सोवें, इश्टा सोवें, घरच्या सोवें नवो आवणो मेळटा आनी नवी खुशालकाय मेळटा. तिसरी वाट जावन आसा की तूं साल्वार जालाय आनी स्वर्गाच्या वाटेर आसा. ही जावन आसा भितरली खुणा जेची पवित्र आत्मा गवाय दिता की तो आमच्या काळजान जियेता. जे जावन आसा सत आनी तुका कळून येता की तूं जावन आसा देवाचो आनी तुका एकसुरेपण भोगना. तूं जाता देवाचो भुरगो आनी देव जाता तुजो बापूय. तूं ताजे सवें मोगान आनी खात्रेन उलयता आनी तुज्यान फुडो करूं येता खंयच्याय वायटान व भिरांतीन. तुका धीर आनी शांती आसा, कित्याक तूं जाणाय की तुजी सगळीं पातकां भोगशिल्या. तर तूं तुज्या जिविताचे नदर मार आनी पळय की ह्यो 3 खुणा तुज्या जिवितान दिश्टी पडटा की ना. तुवें बरी सुरवात केल्या जेजू लागीं भोगसणे मागून आनी ताजेर तुवें विश्वास दवरून. तुजें जिवीत बदललां आनी तुवें जियोंक जाय जशें जेजू आवडेता तुजें सोवें. तुज्या काळजान तूं समजून घे की तूं जावन आसा जेजूचो आनी तो तुजें सोवें जियेता. म्हज्या इश्टा, ह्यो खुणा जरी तुजे सोवें दिश्टी पडना जाल्यार यो जेजू सोवें आनी भोगसणे माग. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा
तूं विश्वास दवर जेजू क्रिस्त देवाच्या पुताचेर, ज्या उद्देशी तुका सासणाचे जिवीत मेळ्ळो. ह्या वेळार आमी जाणा की जेजू आमचे सवे जियेता आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं. जेजू म्हणटा, म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव पोरी घालचो ना. इश्टानो, आयकात कितें घडलें जेन्ना देवाच्या पुताक कुर्सार केळायलो. जेन्ना जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान आसलो, तेणी सगळे लोकांक बरें केलें. तो दर एक गांवांत व शारान भोंवलो देवाचें उतर पुरगटूंक. तेणी जायते पिडेस्त लोकांक भलायकी दिली. जायते पिडेस्त लोक तेजे सो येताले आनी बरे जावन वेताले. जायत्या जाणांची पातकां व वायट कर्तुबां तो तोंडार सांगतालो. अधिकाऱ्यांक तो तांची कर्तुबां दाखोवन दितालो. हेच कारणाक लागून ते तेजेर जळटाले, रागार जाताले. पूण जायतो लोक असो आसलो की जेजूची कर्तुबां आनी विजमितां पळोवन ताका मानून घेवन ताजो पाटलाव करताले. इतली उरपोंज ताच्या फाटल्यान वेता ती पळोवन अधिकारी एकदम नाटकायेन भरले, कित्याक ते जेजूचो पाटलाव करतात. देखून अधिकाऱ्यांनी निर्णय घेतलो रागान बरोवन की जेजूक जिवेशी मारूं. तेणी जेजूक दवरलो आनी ताका विचारले, तूं देवाचो पूत? जेजून म्हणलें, होय. हे अधिकारी आनी अदीक रागान भरले, कित्याक तो देवाचो पूत म्हणून ते मानून घेनासले. तेणी तयारी केली ताका जिवेशी मारूंक आनी तेच सांजे जेजूक ते त्रास दिवंक लागले. दुसरे सकाळी तेणी जेजूक कुर्सार केळायलो, तरी तो कुर्सार जिवो आसलो. दनपारां जातूच सगळ्या संवसाराचेर काळोख पडलो आनी दनपार मदेकाद जेजून ते कुर्सार प्राण सोडलो. जेजू प्राण सोडटाना व्हड भुंयकांप जाली आनी आजूबाजूक आसलेल्या लोकांनी आनी शिपायांनी परीनीस म्हणले की हो जावन आसलो देवाचो पूत. ते सांजे जेजूचो पाटलावदार आयलो आनी जेजूची कूड घेतली आनी एके ओलीन ती दांपली. तेंची रिती प्रमाणे ती कूड तेणी व्हरोन ते फोंडान पुरली. तो फोंड जावन आसलेलो एक दोल कोही आनी ते दोलीक फोंडाचे तेणीन एक फातर लायली. तिसऱ्या दिसाक थोड्यो वस्तुऱ्यो गेल्यो त्या फोंडा सवे आनी थंयसर पावतच तेणी पळयलें जी फातर लायलेली ते फोंडाक ती कुशीन काडून उडयली आसली. ती भियेली, कित्याक त्या फोंडा सभेन तांकां एक मनीस दिश्टी पडलो धवी आंगोसरान न्हेसलेलो. आनी त्या मनशान म्हणलें, भिये नाकात, तुमी सोदतात तो जेजू? हिंगा ना, तो जिवो आसा. तो तुमच्या आदी फुडें गॅलिलीक गेला. ते सुवातेर तुमी ताका पळयतल्यात. हें सगळें तेणी उलोवन जातच ते वस्तुऱ्यो थंयसरल्यो गेल्यो. उपरांत जेजू दिश्टी पडलो सगळे तेज्या पाटलावदारांक. जेजून तांकां सांगलें, सगळ्या संवसाराक वसात आनी बरी खबर पुरगुटात. जो कोण मानून घेता ताका तारण मेळटलें आनी जो कोण मानून घेना ताका तारण मेळचें ना. हें उलोवन जातच जेजू वयर स्वर्गार चडलो आनी आयज तो बापा सवें स्वर्गा राज्यान आसा. ते सुवातेर तुजे आनी म्हज्या पासत तो सुवात तयार करता. मेले उपरांत आमी तेज्या सांगाताक ते सुवातेर रावूं. जेजू बेगीनूच आमकां व्हरोंक येवचो आसा. जरी तर तूं तेजेर स्वास ठेवताय, तेजें उतर पाळटाय, जाल्यार तूं तुजी तयारी कर. बेगीन जेजू तुका व्हरोंक येवचो आसा. जे कोण तेजें उतर मानून घेनात व तेजें उतर पाळनात तांकां तो उज्याच्या कोणान म्हणजे इफेर्नान उडयतलो. देवान सगळ्यो वस्तू आनी सगळें रचलां. तूं उलयता तेन्ना तो आयकोता आनी ताच्यानूच तुका आदार दिवंक जाता. जेजू क्रिस्त देव जावन आसा. तो तुजो मोग कोत्ता आनी ताका जाय तुवेंनूय ताचो मोग केल्लो. देवाचो तो तूं मोग कोत्ताय जाल्यार सगळें वायट तूं सोडून दितलोय. जेन्ना तूं वायट आदारता तेन्ना देवाकूय भोगता. तुवें वायट केलां म्हूण तुकाय तें भोगता. देव म्हणटा, सगळ्या तुज्या पातकांतलो आनी खोट्यो रिती संवयलो तूं भायर सर. तें सगळें सोडून दी. तांचे तांय तूं कसलोच संबंद धरिनाका, कित्याक तीं तुका आदाराची न्हय. तूं यो म्हजेशी यो. हांव तुका बापूय जातलो आनी तूं म्हजी पूत आनी धुवो जातल्या. जीं कोण देवाचीं भुरगीं जावन आसात तीं जातात नवीं रचना. आदीं खोट्यो वस्तू वा खोटी संवयो तीं कोत्तालीं तीं ह्या फुडें आनी ती करूंक सोदिनात. जेजून म्हळां, खऱ्यांनी खऱ्यांनी हांव तुमकां सांगता,
तुमी नव्यान जल्मुंकूच जाय. जेजू क्रिस्ताक जेन्ना आमी स्विकारता तेन्ना आमचो नवो जल्म जाता. देवाचींच आमी जल्मता. देवाचें जिवीत आमचे थंय आसता. त्या पासत सगळें देवाक मानता आनी सगळें ताचें उतर सांबाळूंक आमी आवडटा. तुज्या पातकांतलो तुका सोडूंक जेजूक उलो मार. पातकां आमी जाणा, फोटी मारप, चोरूंक, वायट उतरां उलोवंक, वायट चिंतना चिंतूंक आदी आदी आदी. देव जावन आसा रोचना आनी रोचणेक मान दिवप, रोचणेक नमस्कार करप जावन आसा पाप. एकाच खऱ्या देवाक आमी उलो मारूंक जाय. जेजू क्रिस्त जावन आसा दार आनी स्वर्गाची वाट. ह्या नांवा भायर आनी दुसऱ्या नांव तुवें उच्चारूंक जायना प्रार्थन करता आसतना. फकत देवाच्यानूच पातकां बोगसूंक जाता. जेजू क्रिस्तान खुर्सार आपलें रगत वारोयलां आमच्या पातकांचें बोगसणें आमकां मेळपाक. ताणें आपलें पवित्र रगत वारोवंक नासलें जाल्यार आमचें तारण केन्नाच जावचें नासलें. तुज्यान देवाक उलो मारूंक जाता, ताचे थंय तुज्यान प्रार्थन करूंक जाता. पवित्र आत्मो जो देव जावन आसा तो तुका आदार दितलो आनी कोणाच्यानूच हो आदार दिवंक तुका जायना. मेल्ल्या सातांक ओ इमाजींक ओ मुर्त्यांक उलो मारपाची गरज ना. तांकां आदार दिवंक शक्य ना. तांच्यान उलोवंक जायना ना म्हूण चलोवंक जायना. तांचे थंय जीव ना. देवाच्यानूच तुका आदार दिवंक जाता. आनी देवान एक व्हडतें नांव दिल्लें आसा तुजें तारण जावच्याक. तें म्हणल्यार तें नांव जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्ताक तूं उलो मार आनी तुजें तारण जातलें. पातकी आनी खोटें जिवीत तूं सोडून दी. तुवें सगळें वायट केलां तें देवा मुखार तूं कबूल जा. जेजूक हे पृथ्वेर ताणें धाडलो आनी तो मेलो तुज्या पातकां पासत. त्या पासत देवाक तूं आर्गां दी. जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. फोंडांतलो तो उठलो आनी उपरांत ताणें आपल्या इश्टां थंय उलयलो. तांणी ताका पळयलो जिवंत जाल्लो तो आनी उपरांत स्वर्गार पोत्यान परत वयर गेलोलो तांणी ताका पळयलो. तो जिवो आसा स्वर्गार देवा थंय आनी तो एकलोच मोदेस्ती तुजे भितर आनी देवा भितर तो तुजे पासत मागता, प्रार्थन करता. तो तुका बारी वळखता. तो म्हणटा म्हजेशी तूं यो, हांव तुका केन्नाच परो घालचो ना. तूं असो ताका उलो मार. जेजू, हांव तुजेशी येता. कोर म्हाका तुजो भुरगो. हांव तुजेरूच विस्वासता. जेजू स्वर्गार वेचे आदीं ताणें आपल्या इश्टांक सांगलें, एक दीस हांव परत हे पृथ्वीचेर येतलों. जेजू फोटो लयना. सगळीं तेजी उतरां जावन आसात सोद. तो एक दीस परत येवचो आसा ह्या संवसारांत. देव आमकां शिकयता, स्वर्ग उदको जातलो, तुरतुरेचो आवाज येतलो आनी आंज्याच्या सांगाताक सगळे व्हड दबाज्यान जेजू येतलो ह्या स्वर्गाचेर आनी सगळीं संवसार ताका पळयतली. कित्याक जेजू येवचो आसा दुसरे फावटी? तो येता आपल्या पाटलावदारांक व्हरोंक वयर स्वर्गार, जे सगळे तेजेर विस्वास दवरून आसात, जांणी मन बदल्लां, जांची पातकां नितळ जाल्यान, जांणी ताजे उतरार पाळो दिला आनी ताचो पाटलाव करतात. ताणें आमकां सांगलां, जेन्ना तो येतलो तो परतून पुनर्जिवंत करतलो जी तेजेर विस्वास दवरून मेल्यान. तांकां नवी मैमेवंत कूड दितलो. तेजे उतरान सांगलां की जेन्ना तो स्वर्गार दिश्टी पडटलो, जी मेलेलीं आसात ती पुनर्जिवंत जातली आनी जी जिवी आसात ते पर्यान, आनी सगळीं ताका अंतरार मेळोंक वेतली आनी सगळें अकस्मात घडोवन येतलें आनी सगळीं ताजे सांगाताक सासणाक जिवंक रावतलीं. पूण कितें घडटलें जी कोण ताजो पाटलाव करिनात? जेजू तांकां खास लायतलो आनी फेन्नान शेवटितलो. थंयसर सैतान, देवचार आनी सगळे तरेचे किडे आनी उजो जो केन्नाच पालोना आनी तो किडोय मरोना. जेजू हे पृथ्वीचेर केन्ना येतलो ते आमी नको, पूण फकत दोनी देव जाण आसा. पूण आमची तयारी आमी करुया, तो बेगीन येवचो आसा. इश्टानो, तुवें तयारी केल्यात जेजूक मेळोंक जेन्ना तो येता. तुजें मन बदल, पातकाचें बोगसणें माग, ताका आर्गां दी. तुज्या पातकां पासत तो मेलोय. जेजूक स्विकार कर तुज्या काळजान आनी तुवें स्विकार केल्या उपरांत तुवें जिवंक जाय ताका खुशाल करूंक. तेजे विशीं दुसऱ्यांकूय सांग. जें नवें जिवीत तुका मेळ्ळां तें दुसऱ्यांक तूं सांग, तांकांय मेळों दी. तेन्ना तूं लजेक पडचो न्हय.
जेन्ना जेजूक तूं मेळोंक वेता तेन्ना तूं ताका मेळटलोय व्हड खुशालकायेन. कोणाक जरी तो ताण लागल्या ताणें म्हजे सोय येवचें आनी पिवचें. कोण हो उलयता? कोणाच्यान आमची ताण भागूं येता? आमची ताण भागूं येता फकत एकल्यान, तो जावन आसा जेजू, जो उलयलो ते वस्तुरी लागीं त्या बांयच्या कांठार आनी तेणें सांगलें, जो कोण हे बांयचें उदक पियेता ताका परतून ताण लागतली. पूण हांव जें उदक दितां तें पीत जाल्यार ताका आनी केन्नाच ताण लागची ना. हो कोण मनीस जावन आसा? हो पिसो फकाणां करपी? ना, तो जावन आसा जेजू क्रिस्त, देवाचो पूत. तो जियेलो एका मनशाचें सैम घेवन. तरी आसतना तो देव जावन आसलो. तोच जावन आसा तो उलयता आमचे लागीं. सगल्या मनशाक ताण लागल्या. कोणाक ताण लागल्या खुशालकायची, कोणाक ताण लागल्या शांतीची, थोड्यांक ताण लागल्या मोगाची. हेच तरेची परिस्थिती आसली ते वस्तुरीची ते बांयच्या कांठार. तिजे 3 जाण मोगी आसले, तरी आसतना तिजी ताण भागोंक नासली. तिका ताण लागलेली मोगाची. देखून जेजू तिजे सोय उलयलो आनी तेजे गुन्यांवकारापणासान जेजून तिका सोडयली. कित्याक खुशालकाय हें जावन आसलें तेजी आडकोळ. आनी जेजून तिका म्हणलें, हांव तुजी ताण भागयतां. कित्याक हें उदक पियेत जाल्यार तुका ताण लागतली. हांव तुका उदक दिवंक सोदतां. तें जावन आसा उदक सासणाच्या जिविताचें. हें पियेत जाल्यार तुका सदांच संतोश आसतलो आनी केन्नाच ताण लागचें ना. तूं कसल्या प्रस्नाचो जबाब सोदताय? वो कसली तुका ताण लागल्या? वो कितें तुजें रिकामेपण जावन आसा? हें सगलें आमी चिंता आसतना कोणाक तुजे विशीं पडलां? वो कोण तुजे विशीं चिंता? तुज्यांनी जिवं येता हें खुशाल जिवीत ह्या संवसारान. जरूय आसा सोरभोंवतणी सगळे तरेचे त्रास, राग आनी कुसडाय. मनशाक ताण लागल्या उपरांत मनशाक जायते त्रास जाता आनी असोच तूं ताणेन उरत जाल्यार शेवटाक तुका मरण येता. पूण जेजू म्हणटा, आयक म्हजें, कितलो काळ पासून हे थोड्या दिसांचे बांयतलें तूं उदक पियेतलोय. तुका परत ताण लागता. देखून आयक, म्हजे सवें यो. हांव तुका उदक दितां. तें उदक जावन आसा सासणाचें आनी तें पियेले उपरांत तुका केन्नाच ताण लागची ना. हाड तुजें आयदन. तें सगळें मेळ्ळें आसा. तितून सगळी माती भरल्या. दी म्हजे लागीं, हांव नितळ कोत्तां आनी तितून हांव उदक घालतां. तें उदक तूं पिये. तें पिल्या उपरांत तुका आनी केन्नाच ताण लागची ना. जो कोण म्हजेर विस्वास ठेवता ताचे सवयेंसान उदकाच्यो झरी व्हांवतल्यो. सगलें तुवें पळयल्या उपरांत तूं येता शेवटाक जेजू सवें. तूं एकलो जावन आसा तुजी ताण भागयता आनी दिता तुका उदक पिवंक. देखून तो आनीक फाटी तुका म्हणटा, यो, हाड तुजें आयदन. तूं ताने लाय. तुजें आयदन मेळ्ळें आसा. तुका दिसता तूं पुरतो न्हय. पूण तो म्हणटा, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो केन्नाच तानेचो ना. तुका जेजू सवें समाधान मेळ्ळेलें जाय. एक तुका खरो इश्ट तुका जाय जो केन्नाच तुका सोडचो ना. आनी मेल्या उपरांत जेन्ना तूं स्वर्गार वयता तेन्ना तो तुका येवकार दितलो आपल्या वैभवान. जी स्वात जावन आसा ते स्वाती सगळो संतोश. कसलेच त्रास, कसलें दूख, मरण, भिरांत ना. आमकां एकूच जिवीत आसा तें जिवंक आनी तें जिवीत जावन आसा थोड्या काळाचें. आमकां एकूच वाट आसा ती जिवंक आनी ती वाट जावन आसा जेजू क्रिस्त. सगळो तुजो विस्वास ताजेर घाल. तो तुजो सोडवंडार. जाणेन तुजे पासत पातकाचें फारीकपण दिलें. ताणें तुज्या पासत रगत वारयलें. तो जावन आसा एकलोच क्रुसार मेलो तुजे पासत. तो जावन आसा तो पुनर्जीवन जालो तुजे पासत. तो जावन आसा तो ताणें जैत वेलें. जेव दिशी तुवें बोळादीक आनी सासणीक जिवीत जिवंक. तुजें जिवीत आनी तुजें काळीज ताका तूं दी आनी आपय ताका तुज्या काळजान. ताका जिवनी तुजें सवें. तुजी ताण तो भागयतलो. तुका तेजी गरज जावन आसा. आपय ताका म्हणून जेजू आयचे दिसा तूं यो म्हज्या काळजान. म्हजें ताण तूं भागय आनी सगळी तुजी ताण तो भागयतलो.